नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार सगळ्यांक बरी सांज आवडत आणि अदिप्ती काकोडकर टी टाइम बुलेटिनाक सुरुवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवचे मुखेल खबरो। गोंयांतल्या प्रस्तावित मरान इम्पॅक्ट्स कंपनीच्या फिश मिल प्रकल्पाक थळाव्यान सयत 14 नगरसेवकांचो खर विरोध। हे विशीं बुधवारा साली खाशेली बसका। मुरगांव नगरपालिका वाठारांत कोळसो पुराय बंद करपाचो थाराव घेवपाचो पालिकेन घेतला निर्णय। मुख्यमंत्र्यांची घेतले भेट। वेंचणुके पयलीं कोळशाचेर करूं नाकात राजकारण, सांगता आमदार संकल्प आमोणकार। पर्यावरणाचे नेम मोडून नव्या कसिनोक दिल्या परवानगी। प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा संघटनेचो आरोप। परवानगी बेगोबेग करची रद्द केल्या मागणी। हरमल वाठारात शिनळकी व्यवसाय प्रकरणाच्या फाटभुंयेर मांद्रे पुलीस स्टेशनांतल्या हवालदार आणि कॉन्स्टेबलाची केल्या तडकाफडकी बदली। शिनळकी व्यवसायाचो पर्दाफाश करून पुलिसांनी 8 चलयांची केल्ली सुटका। फातोर्डे घोगळ वाठारांत सील केल्ली सुन्नी गुलिस्तान मशीद केली उक्ती। मशीद समितीन दिल्ल्या निवेदना उपरांत साश्टीच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान आदेश केलो जारी। आणि दिवचले पेटले हुर्राकाच्यो भाटयो। गोंयांत हुर्राकाचे भल्ले ग्लास पयल्या धारेचे हुर्राक पावले गोंयच्या बाजारांत। आता खबरो विस्तारान। मांडवी न्हंयत नव्यान परवानगी दिल्ल्या कसिनोक प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा ह्या संघटनेन तीव्र विरोध केला। एनजीटीच्या निर्देशाप्रमाण गरजेचे आशिल्ले रिव्हर कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी अहवाल सादर करचे पयलीं ही परवानगी दिल्या असो आरोप संघटनेन केलो। पर्यावरणीय नेम मोडून नव्या कसिनोक परवानगी दिवप ही एक गंभीर बाब। देखून कसिनोक नव्यान दिल्ली परवानगी बेगोबेग रद्द करची अशी मागणी संघटनेन केल्या। कारण हांगा 7वो कॅसिनो येता तो सुद्दां 116 फूट लांबीचो। आमचो कन्सर्न आसा की मांद्री रिवराचेर जी कॅपॅसिटी आसा त्या कॅपॅसिटीची स्टडी जावना। आमचो हें आसा की वॉटर क्वॉलिटीचेर स्टडी जावना। हें सगळें करचें आनी मांडवी जे कॅसिनो आसा ते तुमी दर्यान व्हरचे। आमकां कांय हरकत ना दर्यान व्हेली म्हणून। आतां मुद्दो कितें येता, इलेक्शनाचो मुद्दो येता। ह्याच जाग्याचेर भारतीय जनता पार्टी एका टायमार बोवाळ घातलेलो आनी एक इलेक्शनाचो स्टंट केल्लो। तो स्टंट करपाक काय आमी येवना। ही जर जायना आसत जाल्यार आमचे फुडलो स्टेप जो आसा तो आमी मॅटर कोर्टान घेवन वतले। तो पर्यंत हे सगळे कॅसिनो एक्झिस्टींग कॅसिनो आनी नवीन कॅसिनो हेजे ऑपरेशन्स बंद करचे अशी आमची मागणी आसा। कारण मांडवी नदी पोल्यूट जावपाक लागल्या आनी मांडवी ही मातई माय आसा, ताका लागून हे सगळें बंद जावचें आसा। आमचो डिमांड जो आसा पळय चालू केल्लो आसा। तुम्ही आता मुळात घाण झाल्या पॉल्यूट झाल्या सो तुम्ही पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक ते लेटर कित्याक केलो तेची इन्क्वायरी केला न्ही, पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक केला न्ही, ऑलरेडी केला। जे लोक इन्वॉल्ड आसा, जे डिपार्टमेंट इन्वॉल्ड आसा, कोस्टल झोन मॅनेजमेंट तांकांय केला। जे कोण आसात, जे डिपार्टमेंट लागता ते सगळ्या डिपार्टमेंटाक ही आमची कंप्लेन गेल्ली आसा, इन्क्लुडींग फिशरीज, टुरिजम हांकांय आमची कंप्लेन जी आसा ती गेल्ली आसा। कोर्टान वयतलो ती कितलो वेळ दिता तुम्ही डिपार्टमेंटाक? ना पळय कशें आसा, कंप्लेन आमी केल्या। ही कंप्लेन करतकीर तांचे कडल्यान आमची कितें तरी येवंक जाय। आमी इमिडिएटली ताचेर कारवाय करतले। हरमल वाठारात चलपी शिनळकी व्यवसाय प्रकरणाच्या फाटभुंयेर मांद्रे पुलीस स्टेशनांतल्या हवालदार आणि कॉन्स्टेबलाची तडकाफडकी बदली केल्या। हवालदार राजेश शिरगांवकर आणि कॉन्स्टेबल सर्वेश मांद्रेकर हांची पणजे पुलीस स्टेशनांत बदली केल्या। पुलीस अधीक्षक हरीश मुळकयकार हांणी हो आदेश जारी केल्ल्याचें कळटा। सोमारा हरमल वाठारात चलपी शिनळकी व्यवसायाचो पुलिसांनी पर्दाफाश करून 8 चलयांची सुटका केली। एका दलालाकूय अटक केल्या। मांद्रे पोलिसांनी हरमला बिचाचेर जो वेशा व्यवसाय सुरू आशिल्लो त्या वेशा व्यवसायाचेर कारवाई करत 8 युवतींक ताब्यात घेवन ह्या व्यवसायांतल्यान तांची सुटका केल्या। आणि मुखेल जो एक सूत्रधार आशिल्लो, दलाल आशिल्लो तो मोकाट आसा। पूण ह्या वेशा व्यवसायामध्ये जी एक महिला दलाली करताली तांकांय पोलिसांनी अटक केल्या। पूण ह्या वेशा व्यवसाय संबंधी काही जे कनिष्ठ पोलीस आसुयेत तातून राजेश शिरगांवकर आणि सर्वेश मांद्रेकर, एक कॉन्स्टेबल आणि एक हवालदार हांकां दोषी धरत पोलिसांनी तांची सुरवेक राखीव पोलीस दलात बदली केली।
ही बदली जावच्या 24 वरां भितर तांची बदली पणजे पोलीस स्टेशनाचेर केली. ह्या बदली फाटल्यान कितें राजकारण आसूं येत असोय आतां प्रश्न तयार जाल्लो आसा. जे कोण ह्या वेशा व्यवसायान आसात किंवा थळाव्यांची घरां भाड्याक घेतलेली आसात तांचे सगळे सी फॉर्म पोलीस स्टेशनाचेर भरून दिवंक ना काय हाचोय शोध आतां घेवपाची गरज आसा. ज्या पद्धतीने पोलिसांनी कारवाई केल्या ती कारवाईचे सगळे वाठारांत स्वागत जाता. पूण जे 2 पोलीस, एक कॉन्स्टेबल आणि एक हवालदार, तांकां दोशी धरून तांची बदली केली, ते खरेच दोशी आशिल्ले काय की आनी वरिष्ठ अधिकाऱ्यांचो हातून हात आसा? ताची आता सखोल चौकशी ज्या पद्धतीने आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे गृहमंत्री खाते सांभाळतात तांणी हाचेर लक्ष घालचो आणि खर कारवाई करपाक जाय. जे कोण दोशी आसात तांचेर कारवाई जावपाक जाय. वेगवेगळे गैरधंदे सुरू जातात ताचेरय नियंत्रण सरकारान हाडपाची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर. गोगळ हाऊसिंग बोर्ड वाठारांत सील केल्ली सुन्नी गुलिस्तान मशीद उक्ती केल्या. मशीद समितीन दिल्ले निवेदन आनी रमदानाच्या फाटभुंयेर शांतीकाय दवरपाचें आश्वासन दिले उपरांत साश्टीचे उपजिल्लोधिकाऱ्यान मशीद उक्ती करपा विशीं आदेश जारी केला. अली खानजादी खून प्रकरणाच्या फाटभुंयेर मशीद सील केल्ली. मजगती मशीद उक्ती करपाक मजत केल्ल्यान समितीन भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकाचे आभार मानले. सुन्नी गुलिस्तान मशीद जी आसा ती बंद म्हणजे हातून आशिल्ली कारणाक लागून म्हणजे फाटल्या वेळाचेर ते एक घटना घडली, मर्डर जालो आनी ताका लागून ती बंद आशिल्ली. ते 2 ग्रुपांच्या हातून लागून. पण सगळ्यांत व्हडली गजाल आशिल्ली की ते अनेक जाग्यांनी तांच्यांनी अप्रोच केला, हातपाय मारले, अनेक मिटिंगे जाल्यो आनी ते ती तांची बंद उरली आनी ताची नोटीस लायली. तांची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली, ते परत 1-2दा म्हजे कडेन येवन मेळ्ळे आनी तांची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की आमचो रमजान जो आसा रमदान तो सुरू जाता आनी त्या खातीर तांकां नमाज पडपाक लागून तरी आमकां हें जाय. परत ताची रिक्वेस्ट आशिल्ली की आमच्या कायद्याच्या चौकटीन कितें आसता तितलें जातलें आनी अकॉर्डिंगली मुख्यमंत्र्या कडेन ताची मांडली, कलेक्टरा कडेन उलयले, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन सगळ्या कडेन उलोवन कितें कायद्यान जें कितें आसा तें करात. म्हणजे ज्या जाग्याचेर पुलिसाची थंय हें आसतली, गस्त आसतली, तर एक कोण तरी मामलेदार असो मनीस जो आसा तो मनीस आसतलो. दोन्ही जे ग्रुप जे आसा तांचे ते दोन्ही आसा ते सद्या रजिस्टर्ड आसा ते ना, पण दोन्ही ग्रुप नाशिल्ल्या कारणान सद्या ते वाली कोण ना. म्हणटकीर ताजी जी प्रक्रिया आसा इलेक्शनाची प्रक्रिया कितें बाकीचें कितें आसता पण तांचे जे धार्मीक जें कितें आसा तें कितें जावचें, तांकां नमाज पडपाक वेवस्थीत मेळचें हें तांची मागणी आशिल्ली. म्हजे कडेन आयलें, हांवें रोखड्यात आमदाराची म्हणजे रिजनला कडेन सुद्दां हांव उलयल्लो आनी त्या दृश्टींतल्यान जी फास्ट जावपाक जाय ती प्रक्रिया जाली आनी कावन्सिलरा कडेन आनी बाकीचे ऑफिसर्स कन्सर्न्स आनी तांणी योग्य प्रकारे ती परिस्थिती हाताळून तांची जाल्या बद्दल तांची खुशी म्हणून त्या सगळे हांगा आयले म्हाका थँक्यू म्हणपाक. काजू पिकाविशीं दिवचल वाठारांत अंदूच्या सिजनांतल्या पयल्या धारेचे हुराक तयार जाला. दिवचल शारांत सयत 2 ते 3 कडेन सोऱ्याच्यो भाटयो आतां पेटपाक लागल्या. सद्याचे हवामान पळयलें जाल्यार अंदू काजू पीक समाधानकारक मेळटलें अशी आस्त बागेतदारांनी उक्तायल्या. दिवचल वाठारात सध्या काजू पिकाचो सीझन सुरू जाल्ल्यातच जमा आसा. थळाव्या काजू बागायतींनी अजून भार जावंक नाशिल्ल्यान फावो तितके मुट्टे मेळनात. देखून सध्या दिवचलच्या कांय व्यावसायिकांनी महाराष्ट्रांतल्यान मुट्टे हाडून सोऱ्याच्यो भाटयो पेटोवपाक सुरवात केल्या. हवामान संतुलित उरले जाल्यार मार्च म्हयन्यात थळाव्या बागायतींनी काजू पिकाचो भार जावपाची शक्यता आसा. तशें संकेतय कांय काजू बागायतारां कडल्यान मेळ्ळ्यात. अंदूच्या सिजनांतल्या पयल्या धारेचो हुराक तयार जावन तो बाजारात लेगीत आयला. जंगल ज्यूस म्हणून वळखुपी ह्या नव्या हुराकाक मागणी लेगीत भरपूर आसा. वर्साकून तरी बरा, पुढच्याकून खूप बरा.
पोरू तितकें हें नासलें पूण थंडी बिंडी बरी पडली ताका लागून अंदू आहा चान्सीस आहा बरो जातलो सिजन आनी ते शेतकरी म्हणटा अंदू बरो आहा पळय आतां अशें क्लायमेट उरत जाल्यार जातलो बरो कोणच्या कोण तरी नंतर भाटयो पेटोवपाक सुरवात केल्यो हय केल्यो अंदू जाल्यो बेगीन जाल्यो अंदू कितलेशे दीस बेगीन वर्साकूच एक 15 दीस बेगीन जाल्यो अंदू आतां उर्राक घालपाक सुरवात केली हय तुम्ही आता केन्नाच्यान सुरू करतले आमी केले आतां 6 तारखेन केला स्टार्ट पावण्यो 4 तारखेक जाल्यो मागीर तिसरे दीस हाडले आमी ते स्टार्ट केले म्हणजे महाराष्ट्रान भरपूर मेळटा सध्या हय महाराष्ट्रानूच स्टार्ट जाता पयलीं जाता ते महाराष्ट्रान मागीर गोंयांतले आजून एक म्हयनो वयतलो गोंयान अजून मेळनात ना गोंयान लेट वर्साचेच ते वर्सात लेट जाता गोंयान सगळं गांवठी न्हू ताका लागून या लेट वर्सा कितें जातलें म्हणजे उर्राकाचो बिझनस कसो कितें जातलो न्हू बरो जातलो म्हणजे हेतून जातलो न्हू? हय गावतले न्हू बरे गावतले आनी फाटल्या 2 वर्सांक कितें प्रॉब्लेम जाल्लो धुके पडले चड ताका लागून सगळें हें जालें जळ्ळें सगळें अंदू धुके तशें पडोंक ना अशें क्लायमेट उरत जाल्यार जातलें न्हू बरें जातलें म्हणजे सध्या आतां उर्राक बी मार्केटान गेले हय पावले मार्केटान पावले साधारण कशें आहा आतां आं कशी बाटली आसा बाटली सध्या 200 रुपया आज गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. दिवचलच्या वाळशिरे वाठारांत या 4 लेन बायपासाचेर पालसाण कोसळपाचे वाटेर आसा. फाटल्या वर्सभरांत पावसान हे पालसाण कोसळून रेलिंगाक अडकून उरलां. हे पालसाण पावसाळ्या पयलीं काडची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आता आसा वाळशी आणि वाठादेव ह्या बायपास रोडाचेर आसा. तुमकां खबर आसतलें गेल्या वर्सा हांगा ही दरड कोसळिल्ली आसा आनी जवळ जवळ आतां पावस लागीं पावता आसा आनी ताचो कांय कारवाई जाली जावन जवळ जवळ 1 वर्स कन्सल्टंट डिपार्टमेंटाक की ह्या वेळार बिफोर म्हणजे पावसाक मान्सून सुरू जावच्या पयलीं हें मातशें क्लियर करपाक जाय. ना जाल्यार हिंगा सद्या ह्या रॅलिंगाचेर रावल्लें आसा ते रॅलिंग करून कोणूय ते हांगा म्हणजे जो ट्रॅव्हलर्स आहात तांचे कडेन थोडं दुर्घटना जावपाची शक्यता आसा. एकदा हांव विनंती करता आनी ह्या माध्यमांतल्यान हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की आतां निश्काळजीपणां करून उपकार ना तर पावस येवच्या पयलीं हे महाराष्ट्राचेर कारवाई आसा. हांव सध्या दिवचलच्या 4 लेन बायपासाचेर नायकनगर वाठारांत आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता म्हाजे फाटले वटेन बायपासा कुशीक एक व्हडलें पालसण डेंजरस म्हळ्यार कोसळपाचे अवस्थेत आशिल्ल्याचें दिसून येता. हे पालसण जे कोसळपाचे वाटेर आसा ते केन्ना बायपासाचेर कोसळत आनी एखाद्या वेळार वायट घडणूक घडत ताचो नेम ना. फाटल्या वर्सा भर पावसांत म्हळ्यार जुलय म्हयन्यांत हे पालसण कोसळिल्ले. मात ते पालसण काडपा कडेन आतां मेरेन कोणीच लक्ष दिवंक नाशिल्ल्यान हे पालसण दिसान दीस डेंजरस जायत आसा. सद्या हे पालसण ल्हव बायपासाचे वाटेन देंवत आसा. बायपासा कुशीक जे रॅलिंग आसा ते रॅलिंगा खातीर हे पालसण अजून तरी अडकून पडिल्लें आसा. हे जर पालसण वेळारूच काडलें ना जाल्यार येता त्या पावसांत हे पालसण बायपासाचेर कोसळून एखाद्रे वेळार वायट घडणूक म्हळ्यार दुर्घटना घडपाची शक्यता न्हयकारूं येना. तसो भंय लेगीत वाहन चालक आनी लोक उक्तायतात. एखाद्री वायट घडणूक घडचे पयलीं हे पालसण काडचे अशी मागणी वाहन चालक आनी लोक उक्तायतात. हे पालसण केन्ना काडून हो बायपास येरादारी खातीर सुरक्षीत जातलो ताचे कडेन सगळ्यांचें लक्ष लागून राविल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. दुचाकी चोरी गेल्ल्या प्रकरणात मडगांव पोलिसांनी एका दुबाविताक अटक केली. ताचे कडल्यान चोरिल्ल्यो 2 दुचाक्यो जप्त केल्यो. अटक केल्ल्या दुबावित्याचें नांव रोहित कुमार आसून तो मूळ हरियाणाचो. 20 जानेवारीक आख्या मडगांवच्यान पल्सर दुचाकी आनी एक ज्युपिटर स्कूटर चोरिल्ली. हे प्रकरणात दुचाकीच्या धन्यानी पुलिशेंत कागाळ केल्या उपरांत पुलिसांनी सांपवार वचून एकल्याक अटक केली. काल मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर आपली बायक चोरेक गेल्या म्हणून प्रिया हांकां ह्या बायलेन कंप्लेंट रजिस्टर केली आनी ताचे मागीर मडगांव पुलिसांनी तपासाची यंत्रणा चालू केली. मेन ही बायक जी आशिल्ली ती पालिका गोंयची आसा ताजे
सरावंडींग ती बायक पार्क केल्ली पुलिसांनी CCTV आनी बाकीचे टॅक्निकल सर्वेलन्साचो आधार घेवन चोरट्याचो शोध घेवपाचो प्रयत्न केलो. त्याच बरोबर मडगांव पुलिसाक हाचे पयलीं म्हणजे 20 जानेवारी आख्या हांगच्यान सैफ अली मुरानी हाची पल्सरी चोरी एक केल्ली. सो हे दोन्ही हाजो तपास चालूच आशिल्लो आनी कालचे फ्रेश कंप्लेन म्हणटकीर ताजोय तपास चालू केलो आनी ताजे नंतर पुलिसांनी रोहित कुमार 23 वर्सां हो मूळ हरियाणा हांगचो हाका तांणी धरलो आनी ताजे कडल्यान दोन गाडयो तांणी जप्त केल्ले आसात. सद्या मडगांव पुलीस जे आसा ते हाजी पासून चवकशी करता की हाजो आनी खंयचे चोरयांत सहभाग आसा काय म्हणून. कारण खुबश्यो वाहन चोरयेच्यो केसी रवी पुलीस स्टेशनात नोंद जाल्ले आसात आनी ताजे बद्दल सगळ्याक ताजे जागेद्वारे तांणी तपासपाचें चालू केल्लें आसा. मेन हातूंत जी तांकां मदत जाल्ली CCTV फुटेज हाजे वयल्यान तांणी ताजी आयडेंटिटी पयलीं घेतली आनी ताजे नंतर ताका तांणी ताब्यांत घेतलो. ताजें लोकेशनूय तांकां मेळ्ळें तो खंयच्यान गेला हो रूट तांणी सगळो पळयलो. सगळी CCTV बशिल्ले कारणान ताका तांकां धरपाक मदत जाली. आतां बाकीचे पुलीस स्टेशनां म्हणजे कुंकळे लागींच्या सगळ्या गोंयच्या खंय खंय हाजो आनी सहभाग आसा चोरयेचे खातीर जाल्यार ताजोय तपास मडगांव पुलीस करता. सद्याक हो कोटरीक भितर रोहित कुमार जो आसा तो कोटरी भितर मडगांव पुलीस ताजी पसून चवकशी करता. म्हणटकीर तुमी खातीर मडगांवचें नांव ॲश वेनसडे हो प्रार्थना आणि उपासाचो पवित्र दीस असो मानतात. ह्या दिसा सावन क्रिस्तांव भावांचो लेंट सीझन सुरू जाता. बुधवारा मडगांवच्या होली स्पिरीट इगर्जेत ॲश वेनसडे मनयलो. पळयात ताची कांय खिणचित्रां.
मिराबाग सावंटे जावपी सुमार 280 कोट्यांच्या बंधारा प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम आसा. हो सरकार सत्तेत आयल्या सावन लोकांचे कांयच आयकुपाक तयार ना. हो मुद्दा आपूण दिल्लीत लेगीत मांडटलो. आपलो थळाव्यांक पुराय तेंको आसा अशें दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विर्यातोन सांगले. मजगतीं कुडचडे सध्या फॅशन चल्ल्या. गोंयांत कोणाक प्रकल्प नाका ते कुडचडकारांचेर हाडून थापतात. सरकार ह्या मिनी डॅमाक बंधारो म्हणटा. जे प्रकल्प आमकां नाका ताचेर सरकारान विचार लेगीत करचो न्हय म्हणून तिडकल्ल्या थळाव्यांचें म्हणणें. पळयात. त्यो प्रत्येक डिपार्टमेंटान आपआपले कोणाकय जर तर दिसता जाल्यार ऑब्जेक्शन घालून तें पळोवपाक आतां कितें जाता. हांव ताजेर डीप वचना. मेन म्हणल्यार खंयचोय समज कोणालें जर तर तवो गरम आसा जाल्यार हांवूय एक चपाती भाजतां असल्यातली परिस्थिती जाल्या. हांगा फॅक्ट्रीक लागून जर तर डॅम येता जाल्यार म्हाकाय कितें करपाक मेळ्ळ्यार करया अशें म्हणून जर तर खंय चलता काय असो एक विचार येता. हे तकलेन विचार हाडटात. कारण हांगा एक टायमार तुमकां खबर आसतलें जेन्ना पूर आयिल्लो न्हंयक तेन्ना डॅमाचें उदक सोडिल्लें. लोक हांगा हाज्या ट्रकाच्या टॉपाचेर उबे रावन पळयताले. इतले वयर पर्यंत उदक गेल्लें. आतां हो दुसरो डॅम येता. जेन्ना पूर आयलो परतून दोनूय डॅमाचेर जर तर उदक सोडलीं जाल्यार फुडल्या गांवच्या लोकांक कितें त्रास जावपाचे. एक लेमॅन लँग्वेजीन म्हणटा जाल्यार बंधारा म्हणत जाल्यार एक 2 खांब्यां मदीं दारां आसतात. थंय ज्या जाग्यार उदक कमी आसता तें उदक आडावन दवरपाचें आनी ताजें लेवल वाडोवन तें लोकांक सप्लाय करपाचें. हो एक ट्रेंड आसता. पूण हो बंधारा म्हणून पळयत जाल्यार 250 कोटीचो 300 कोटीचो बंधारा हो पयल्याच फावटी पळयता. कसली टॅक्नॉलॉजी म्हण तेही कळना. पूण हो मिनी डॅमूच दीस इज फक्त नेम्ड एज बंधारा. कारण आज अशी एक फॅशन जाल्या कुडचड्यार स्पेशली लोकांक जी गोश्ट खंयच नाका जगार ती आमच्या कुडचड्यार रावपाक आमी रेडी आहा अशी परिस्थिती जाल्या. आमचो जो पब्लीक सर्वंट आसा खंय कोणाक कितें नाका तें आमच्या कुडचड्यार हाडा अशी परिस्थिती जाल्या. पूण सरकाराक हांव एकूच मागता खंयचोय सरकार आसूं फाल्यां काँग्रेस जावं BJP जावं MG जावं खंयचोय जर तर सरकार आसलो खंयच्याय सरकारान जे प्रोजेक्ट लोकांक नाका ते प्रोजेक्ट हाडपाक जायना. केन्नाच ताजेर विचार करपाकच जायना. हें म्हजें ठाम मत आसा. विर्याटो फेर्नांडीस येयलो आनी तेणें सकयल तुमची सायटूय पयली आनी प्रोटेस्टार इथं भोवलो. सगळे डॉक्युमेंट तुमी तांकां दाखयले आनी तेजे उपरांत मागीर तेणें कितें सांगलें? तेणें आमकां पूर्ण पाठिंबो दिल्लो आसा ह्या प्रोटेस्टाक. आनी जे तेजे कडल्यान जी प्रयत्न जावपाक जाय जावं तेजो हेल्प हो आमकां हे प्रोटेस्टरांक जावं हो बंधारो जो बंद करपाक तेजो फूल सपोर्ट आसतलो हें आमकां तेणें एश्युरन्स दिल्लें आसा. गरज पडलो जाल्यार हो इश्यू दिल्ली पार्लमेंटाक सुद्दां रेज करपाचो हेंय तेणें आमकां आश्वासन दिलां. तशेंच आमचे जे ओपोजिशन लिडर आसा युरी आलेमांव तेंकांय सांगून ते हो इश्यू जो गोवा आमचे हितून एसेंब्लीन घालपाचोय बीन तेणें आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा. आनी ह्या ज्या लोकांच्या फाटल्यान ते सदांच आसतले. कितेंय जावं हो प्रोजेक्ट जर बंद करपाक जो तेंचो लिगली जी स्टडी करपाक जावं कितें डिपार्टमेंटाचे डॉक्युमेंटान आमी तांकां सगळे डॉक्युमेंट्स आयज दाखयल्ले आसा. तितून तेणें थोडी स्टडी बीन केल्ली आसा. आनी जे खंय पॉयंट मेळटले जे गव्हर्मेंटाक आमी ब्लॉक करपाक शकता हे सगळे आपूण तेजी स्टडी करून आमकां गायड करताय अशी तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आमी एज अ प्रोटेस्टर आमी तेंच्या कडेन एकूच अपेक्षा दवरतात की हो जो आमचो जो डिमांड आसा तो खंय तरी फुलफील करपाक लागून तेणें आमच्या फाटल्यान सदांच ठामपणे रावपाक जाय. आमकां हो बंधारो म्हणटा तो बंद करपाक जाय आनी आमकां ह्या बंधारो म्हणटा तो सावड्ड्यान नाका. होच आमचो स्टँड आसा आनी हो स्टँड आमी तेच्या मुखार क्लियर केल्लो आसा. पळय हें आतां स्टार्ट जावं ना. ज्या टायमार सावन BJP सरकार पावरान आयल्या त्या लोकांचें कांयच आयकना. कोण तरी पयलो आमकां जे तकलेन येता की असले प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार कोण तरी एक बरो गिरेस्त मनीस नाल्यार कोण इंडस्ट्रियलिस्ट हाच्या फाटल्यान आसतलो. सदां सांगतना ते सांगता आमच्या लोकांक गरीब लोकांक म्हणून. तो खातीर हांवें संकेत बाबाक सांगलें बरें
हांगाच आमी बंद करया, कित्याक आमी आतां इन्व्हेस्टिगेशन करचेलें एक्चुअली आमचो मुद्दो कितें पळय तो. जेन्ना इतले लोकांची घरां बुडपाचीं आसा, इतलो अफेक्ट जावपाचो आसा, आयज पासून आमचे पयलें डॅमाक लागून लोकांनी आपणाची जमीन दिल्ली, खोशेन दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमार, आयज पासून तांकां सारको सेटलमेंट करूंक ना. जितलें प्रॉमीस केल्लें तें कांय तांचें हें करूंक ना. तर अशेंच हो सरकार तसो लोकांचें कांय आयकना. सो आयज जेन्ना आमी गोंयांत आसा, आमी स्वता आयले, आमी तांचे बराबर रावतले आनी जितलें इन्व्हेस्टिगेशन आसा तें आमी तांकां मदत करतले. आमकां तर दिल्ली हो विशय काडचो पडलो जाल्यार थंय काडटले. सद्या आमी गोंयांत कितें आसा तितलोय तांकां सपोर्ट करतले. कुंकळ्ळेंतल्या प्रस्तावित प्रकल्पाविशीं बुधवारा कुंकळ्ळे नगरपालिकेची खाशेली बसका जाली. ह्या फिश मिल प्रकल्पाक थळाव्यांचो पयलींच विरोध आशिल्लो. आतां कुंकळ्ळे नगरपालिकेंतल्या नगराध्यक्षा सयत 14 नगरसेवकांनी एकमतान विरोध केला. ह्या प्रकल्पात कुंकळ्ळे नगरपालिका कसलोच तेंको दिवची ना असो निर्णय हे बसकेक घेतला, अशें नगराध्यक्ष लँड्री मास्कारेनास हांणी सांगलें. तशेंच ह्या प्रकल्पा लागसार आशिल्ल्या नगरपालिकेच्या जागेची स्थिती स्पश्ट करपा खातीर बेगीनूच सर्वेक्षण आनी सिमांकन करतले अशी माहिती नगराध्यक्षान दिली. एजंडा पळयलो हांवें मांडिलो म्हणजे कंत्राराम बरें 14 आनी आमगे चीफ ऑफिसर इंजिनियर सगळे आसले. आमकां एक फायल येयली, फायल ते फॅक्टरीची आनी ती फायल पोल्युशनाची आख्या कुंकळ्ळ्यांक बोवाळ पळोवं आनी आमगेले आतां हांवें सांगिला विदेश कावन्सिलरान कितें भाशा आनी आमी सगळ्यांनी ती बंद करपाची आनी आमी तेजेर एक्शन घेवपाक डिसिजन घेयला. ते कितें करपाक कोर्टाक घालपाचें परतून हायकोर्टाक जाल्यार सकयल कोर्टाक घालपाचें आनी तेगेली फॅक्टरी बंद करपाक तेंका चॅलेंज करपाक. ते आम चॅलेंज केलें म्हणटरी तांकां आम चॅलेंज करपाक जाय. देखून आमी म्युन्सिपालिटी आनी आमगे कावन्सिलरांनी तेजेर एक्शन घेवचें. आज मिटिंगेचो अजेंडा एकू आसलो जी गोंयांत न्यू फिश मिल येता तो आमगे आजचो अजेंडा आसलो मरायन इंट्रॅक्शनिटी. आता त्याच विशयी चेअरपर्सनान जेन्ना अजेंडा सगळ्या लोकां मदीं मांडलो 12-14 कावन्सिलरां मदीं जेन्ना अजेंडा मांडलो तेन्ना 14 कावन्सिलरांनी एनोनमसली ताका अपोज केलो आनी क्लियर कुंकळकारांक सपोर्ट करपा खातीर सगळ्यांक सांगून दिलें की कुंकळ्ळ्यांक आनी कसली पॉल्युटेड फिश मिल नाका आनीक सगळे कुंकळकार हाजे विरुद्ध एक आसाय म्हणून हे आजच्या सगळ्या 14 कावन्सिलरांक दाखोवन दिलें. ही मिटींग जी आसा ती हायकोर्टांतल्यान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पावली केस. थिंगच्यान तेणे कन्सर्न दिलो आमकां दिलो. हेतून आमकां रिप्रेझेंटेशन कोणा कडल्यान आसलें काय म्हणून आनी जेन्ना चीफ ऑफिसर फायल्यो पळोवपाक लागलो तितून एक एडवोकेटाचें नांव येयलें. पूण गेले 5 वर्सां जे 4.5-5 वर्सां हांव कावन्सिलर आसा ह्या म्युन्सिपालिटीन एकूय रेजोल्युशन ना की तो आमच्या म्युन्सिपालिटीचो एडवोकेट जावचो म्हणून. पण हितून कितें तरी फाटल्यान कोण तरी ह्या म्युन्सिपालिटी चलयता किंवा फाटल्यान कितें तरी म्युन्सिपालिटी बायस कितें तरी एक मोटो आसा चलोवपाचो. वर्बली विचारल्यार पयलींच हांवें एक 15 दीस फाटीं हांवें चेअरपर्सनाक विचारलेलें हेका विचारलेलें ना तो तेणी दिला अशें आन्सर मेळपाक लागले. मागीर अशें दिसून येता की कावन्सिलाक ह्या 14 कावन्सिलराक कांय वालोर ना. कारण रेजोल्युशन नासतना आमकां कोण तरी रिप्रेझेंट करता. ही कावन्सील म्युन्सिपालिटी ही कुंकळ्ळी म्युन्सिपालिटी सगळी कावन्सिलरांची. ह्या कावन्सिलरांची रेजोल्युशन ह्या कावन्सिलराचो से नासतना थिंग आमकां हायकोर्टान आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान अपियर जालो. आमकां खबर ना कोण जालो तो कितें तेणी सबमिशन केलें आमकां कांयच खबर ना. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी खंय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
थोड़ा ब्राइट और थोड़ा, इससे भी ब्राइट होगा आपका फ्यूचर अगर आप चुनते हो पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी